वट्टा उजो घालना माझ्या नावावर. सोऱ्याचे नशेन धुंद एका 35 वर्षाच्या भुरग्यान वागातोर हॉटेलान रिसेप्शन काउंटरार घालो उजो. माहिती मेळिल्ल्या प्रमाण पर्रा वाठारांतलो हो भुरगो 20 दिसां फाटींच वागातोर एका हॉटेलान कामाक लागिल्लो. मात थंय गरजेपुरतो स्टाफ आशिल्ल्या कारणान ताका दुसऱ्या ब्रांचान जी कलंगूट आसा थंय वच अशें मॅनेजरान सांगिल्लें. मात त्याच गजालीक लागून नाखुश जाल्ल्यान तो सोऱ्याच्या नशेन धुंद जावन वागातोर आयलो आनी थंयच्या फिमेल स्टाफाक धमकायलें. तशेंच काउंटराक उजो घालो आणि आपलो पगार दिना जाल्यार आपूण जीव दितलो अशी धमकी दिवंक लागलो. या घटने उपरांत पोलीस तशेंच अग्निशामक दलान वागातोरच्या ह्या हॉटेलान धांव घेतली. तशेंच त्या भुरग्याक सेक्शन 151 च्या खाला अटक केल्या. कितें जालें सांगता? अरे काय ना फालतूगिरी वट्टा उजो घालना माझ्या नावावर. जाल्लें कितें? कित्या खातीर उजो घालूंक सोदता? पेमेंट म्हणल्यार रॉंग कांयच ना मरे, फालतूगिरी करता. तुजो पेमेंट दिवंक ना म्हणून? क्लब बंद उडयले म्हणून आमी तुम्ही ना तुजो पेमेंट दिवंक ना म्हणून? देऊ ना माझं पेमेंट. कितले दीस जाले कामाक? एक सेकंड. कितले दीस जाले कामाक? झालं तर 1.5 महिना झाला. 1.5 महिना जालो कामाक घाल्लोय. मागीर कितें जालें? आणि घे टॉर्चर करूंक लागले ओके हॉटेलकार. हॉटेल आनी तेज्या उपरांत कितें केलें तुवें? बी मन केले आमी घातलो उजो मागीर सांगतो. खंयसर आतां हॉटेलाक? हय आनी मागीर कलंगूट कितें तरी झगडी केली म्हणून आयकलां. सुरी दाखयली कोण चेडवा? करूंक ना काय करा चेडवा कितें सुरी दाखयले म्हणून ना आयकलां. ना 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 तो काय प्रॉब्लेम ना. बाउन्सराक कितें मारपाक गेले तूं? ना ना बाउन्सराक कोणाक घातला ओके. आनी मागीर कितें तूं स्वता आपूण जीव दिवंक सोदतालो? ना ना तो काय आहे ना. ओके फक्त हॉटेलूच पेटोवंक सोदतालो. बरें. स्ट्रेट फॉरवर्ड पियाल्लोय कितें? ड्रिंक केलेले ओके पिवंक ना ना ड्रिंक केलेले पूण इतले येता हे ना. ओके. कितें म्हणटा तुका तो? The property, you know, I work for that property, and these people, you know, they told me that you work for this property. Okay, I was working, but I didn't did anything wrong, you know, and these people are blaming me that you did this thing and this thing wrong, and they put me. So if I did something, you know, you tell me straight away, no, I don't need you. You go from here. I will leave this job. कितले दीस जाले तुका तो काम करता ते? झालं आता मला 25 days became for me. आतां पेमेंट दिवंक ना तुका तुम्ही बरें? पेमेंट आता ना पेमेंटाक ते लागून हे जालें न्हू. दिना म्हणटा ते. आता दिता म्हणून सांगलें ताणें. आतां खंय मारला तुका तेंच्यांनी? सगळे मार्क आहा खंय? मागीर एक सांपड मारला. ओके हे जालां खंय आफ्टर फ्लाय म्हणून एक पार्टी आसलेली. ओके तेंची सांपड मारला खंयसर ती? आमचे कानोय. कांदोळे. मागीर हांवें थंयसून येवन कितें केलें जाणा मरे कितें प्रॉब्लमूच ना काय ना आनी पयशे बद्दल पे केले. येयलो आनी डायरेक्ट आनी म्हाका सगळें हें जालें मरे कित्याक लागून हें केलें आनी डायरेक्ट येवन सोडलें मरे डायरेक्ट येवन न्ही म्हणलें कोणाक डायरेक्ट उजो घालता म्हणलें. पाटी पेट्रोल घेतलें आनी सगळें पळयलें घालता उजो म्हणलें. मागीर ते पुलिसांक बी आपयलो पुलीस गेली. पण आतां क्लब चालू आसलो तेंचो? क्लब चालू ना आतां बंद आहा. ना. ओके पण द थिंग इज दॅट इफ आय डीड समथींग रॉंग मरे टेल मी मरे स्ट्रेट अवे. सारकें. गो फ्रॉम हियर आय विल लीव द जॉब. गिव माय क्लियरन्स आय विल लीव. सध्या आमी पावलेले आसा अंजुना वागातोर ओझरे. पूण सध्या आसा आमी अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर. अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना अशी एक सध्या खबर आमच्या मेरेन पावलेली आसा की एक जो भुरगो जो आसा ते नांव जावन आसा 35 वर्साचो हो भुरगो रावपी पर्रा भाटीवाडो हांगासरलो. हो जो भुरगो जो आसा हो वागातोर ओझरे हांगासर कांय दिसा पयलीं एका हॉटेलान कामाक म्हणून येयलेलो. पूण हॉटेलान जो हॉटेलाचो जो स्टाफ आसा तो चड असल्या कारणान मॅनेजरान ताका काडलो आनी तांचो आनी एक ब्रांच जो आसा हो कलंगूट हांगासर त्या हॉटेलान ताका शिफ्ट केलो. पूण थंय हो जो आकाश पाटील आसा पळय थंय ताचें बरें जमोंक ना. थंय ताणें मस्ती केली. जे बाउन्सर आसा तांच्या वांगडा मस्ती केली आनी मस्ती केली. सकाळीं हो आसा हो सोरो पिवन त्या हॉटेलार येयलो. सोरो पिवन हॉटेलार येयल्या कारणान जे बाउन्सर्स आसा त्यांच्या वांगडा मस्ती केली व काही जी फिमेल चेडवां जे आसा थंयसर तांकां ताणें सुरी दाखयली आनी अशी मस्ती केल्या उपरांत तो सोरो पिवन परत एकदां ज्या हॉटेलान जो पयलीं कामाक आसलो वागातोर ओझरे हांगासर त्या हॉटेलान येयलो. त्या हॉटेलान येयल्या कारणान ताणें पेट्रोल वगैरे घेतला आनी रिसेप्शन पेटोवपाचो प्रयत्न केलो. व त्याच प्रमाणे ताणें अशें म्हटलें की आपल्याक जर आपलो पेमेंट दिना जाल्यार आपूण हांगासर आपलो जीव आसा हो सोंपयतलो अशें ताणें सांगलेलें आसा. ही गोष्ट जेन्ना म्हापसा फायरीक कळली व त्याच प्रमाणे अंजुना पुलीस स्टेशनाक कळली. अंजुना पुलीस स्टेशन व त्याच प्रमाणे म्हापसा फायरीचो जो स्टाफ आसा तो सगळो त्या हॉटेला समोर गेलो वागातोर ओझरे हांगासर. आनी जो भुरगो जो हो आसा
30 वर्साचो रावपी पर्रा भाटीवाडो हांगसरलो ताका अंजुना पुलिसाच्या स्टाफान सध्या अरेस्ट करून सध्या आपल्या कस्टडीन दवरलेलो आसा आनी प्रिव्हेंटीव एक्शनाचेर ताका सध्या अरेस्ट केल्लो आसा 151 सेक्शनाचेर सध्या हो अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर अरेस्ट करून दवरलेलो आसा जितली इन्फॉर्मेशन आनीक आमकां केल्या बद्दल मेळत रावतली तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव साहेबसाद कुबडे वागातोरच्यान